वास्को नुस्तें बाजार उक्तावणाच्या तयारी खातीर खारेवाड्यावयल्या बेकायदो नुस्तें ठोकपी विक्रेत्यांची बांदावळ एमएमसीन मोडून उडयल्या। विक्रेत्यांच्या विरोधाक जाप दितना बेकायदेशीर वेपाऱ्या आड निर्णायक पावलां उबारल्यात, जाका लागून ही नवी सुविधा अधिकृत सुरू करपाक मेळटली। मुरगांव पालिकेन खारेवाडो हांगच्या बेकायदो ठोक नुस्त्यांच्यो बांदावळी मोडपाची मोहीम सुरू केल्या। आमदार कृष्णा साळकारान 25 सप्टेंबराक येवजिल्ल्या वास्को नुस्तें मार्केटाच्या उक्तावणाक आडमेळी येताल्यो अशें अधिकाऱ्यांनी सांगले। उक्तावणाची तारीख निश्चित केल्ली असली तरी पारंपारीक नुस्तें वेपाऱ्यांनी आपल्यो मुळाव्यो मागण्यो पुराय जावंक ना अशें सांगून नव्या बाजारांत वचपाक न्हयकार दिलो। ह्या मागण्यांत बेकायदो ठोक नुस्त्याचो वेपार बंद करप आणि बाजार वाठारांत वालंकणी मूर्त स्थलांतरीत करप हांचो आस्पाव आसलो। आमचं कंटिन्यू चालू आता कितलेच महिने चालू आसा। आम्ही ऑलरेडी सगळ्यांक सांगले जे फुटपाथचेर तुमी ते हे करून दवरल्या इल्ले ते काडपाचे, कित्याक लोकांकूच त्रास गाडयो बिडयो आसा पळय हे आमी आरटीओ सांगलेले। आतां हे आरटीओची हे आसा की बाबा हांगा कोण इलिगली नुस्तें विकता गाडयेन धरून आनी तांकां नंबर धाडले, पूण आरटीओ एक दीस येयले मागीर नाच मागीर आतां सगळे येवन आमच्या म्युन्सिपालिटीर येता। आमी हे करता ते करता, आमी खंय खंय धांवतले, कचरोय काडपाक आमी धांवपाक जाय, गाडयो काडपाक आमी धांवपाक जाय, ते जावपाक येना। सगळ्यांनी आपणाचो कितें आहा ते बागान हे करपाक जाय। आमी कंप्लेन केल्या कित्याक आमचे नुस्तेकार भाव जे मार्केटान आसा ते बोबडी घालता हांगा नुस्तें विकता म्हणून इलिगलिटी, पूण हे खंय तरी बंद जावपाक जाय म्हणून ती आयकना येवपा खातीर म्हणून खंय तरी आमी आयज स्ट्रीक घेतले आनी ज्यो शेडी आहा त्यो सगळ्यांच्यो काडपाक जे जे शेडी हांगा आसतल्यो कोणाच्यो आसा ते नेट दवरपाक कितें दवरपाक ते फुटपाथी आसता ते आमी काडपाक लागले। एक तर ते तेंच्यांनी काडपाक ना आमी काडटले। आतां आमी ऑलरेडी सुरवात केल्या, पूण आतां हे आनी फुड्यान चलपाना म्हणून तेंच्यांनी बाबा खंय तरी चिंतपाक जाय। तेंच्या भितर तर कितें जाता दोगांयचे फीश मार्केट आमचे रिटेलर आनी हे आमचे हे जे नुस्तें विकताले हांगा तेंच्या भितर कितें जाता भितर अंडरस्टँड करता आमकां प्रॉब्लेम काय ना, पूण जेन्ना ते अंडरस्टँड जायना आनी तेंचे परत परत कंप्लेन येता आनी मागीर एक आमचेर आरोप येता, त्या खातीर आमी खंय तरी आमी स्टेप घेतला हे परत जावपाक जायना, हे सगळें आमी हातात काडटा म्हणून। कायद्याचेर होलसेल मार्केट वास्को नात। पयली गोश्ट आमचे रिटेल मार्केट पयलींच आसलेले आनी ते आसलेले प्रॉब्लेम कितें आसलो ते नोटिफाय नासलेले, ते नोटिफाय करूंक ना म्हणून हो बोव असो चलतलो। जेन्ना ते नोटिफाय जाले जाल्यार आमकां एक खंय तरी कायदो मेळ्ळा इतले हितून एरिया भितर 2-3 किलोमिटर भितर कोणी नुस्तें विकप ना, तांकां ते नुस्तें विकपाक जाय जाल्यार तेंचो थंयसर सोपो ऑलरेडी आसा, तेंच्यांनी कशें विकपाचें ना कशें विकपाचें ते तेंच्या भितर अंडरस्टँडिंग विकपाचें, कित्याक आमकां त्रास जावपाक जायना, आमकां नाका तेंच्या पोटार आड येवपाक, पूण आमी प्रयत्न करता तुमच्या भितर जर अंडरस्टँडिंग जाता जाल्यार तुमी थंय नुस्तें विका, आमकां प्रॉब्लेम काय ना। पूण कितें जाता हितून लोकांकूय त्रास जाता, येदे व्हडले फीश मार्केट 7 करोड मोडून तर आमकां ते त्रास जाता ते जाल्यार आनी उरला न्ही कितें। आमी मार्केट मारला बाबा थंयसर लोकांनी येवन थंय घेवपाचें म्हणून, पूण ह्या कारणान खातीर कित्याक येता खबर ना, कित्याक हांगा मे बी रेट जास्ती कमी आहा नुस्तें जास्ती मेळटा म्हणून हांगा येतात, पूण हांगा विकपाचें हे कायदोच ना। आमी कायद्याचें उलयतात, कायदो तर तांकां रायट दिता मेळटा कितें उलोवपाचें जाल्यार आमकां प्रॉब्लेम जायना, कायद्यान बसतात तुमी नुस्तें सॉर्ट आउट जाल्यार प्रॉब्लेम आमकां प्रॉब्लेम जायना। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।